हांव मिलाग्रिस कोस्ता ब्लायंड वेलफेअर एसोसिएशन गोवाचो प्रेसिडेंट आनी हांव लास्ट 13 वर्सां ही संस्था चलयतां. सगळे भाशेन आमच्या संस्थांत मेंबर आहाय, जावं हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव आमी सगळे एकवटान भाव भयणी एकवटान आहा आनी एकवटान हांव ताका घेवन तेंची हांव कितें ना कितें हेल्प करता आनी कितें ना कितें ताका रिलीजन बरी खबर दिता. आज आमी ओल्ड गोवा आहाय सांत फ्रांसीस शावेराच्या पांया कडेन. आतांच आमी उमा घेवन आमकां सगळ्या फादरान तेगेल्या वॉलंटियर्सांनी हिंगा उबे केल्या. आतां हांव मिडियाचेर उलयतां. म्हाका हिंगा येवपाक आमचो आर्च बिशप फिलीप मॅरी फेरांव तेणें आमकां हिंगा येवपाक सोंपेपण केलें आनी आमी हिंगा काल येयल्ले. काल आमी सगळे भुरगे रावले अबावट 80 ते 90 भुरगे आमी आसले सगळे मिक्स जेंट्स लेडीज सगळे जेंट्स सगळे. आनी आमकां तेणी बरे भाशेन बरें करून रावपाचें जेवपाचें आख्खी रात आमी बरे भाशेन सारली. सकाळीं आमचें मीस केलें फादर हेंद्रीन बरे भाशेन आमकां मीस करून आमकां बेसांव आनी बोल्ली. म्हणटकूच हांव चड आनी चड देव बरें कोत्ता. हेका आमचो बिशप फिलीप मॅरी देव बरें करूं म्हणटा हे भाशेन ते सदांच आमकां हेल्प करचें. तसोच आमचो मॅरबीक फादर तुमी वळखता आसतलो ताका. तो म्हाका लास्ट 10 ते 12 वर्सां पयलो वळखता आनी लास्ट 10 वर्सां हांव हिंगा येयल्लो. हे भाशेनूच तेणें म्हाका हेल्प केल्लें रावपाक करपाक सगळें. हे पाटी तेणें तशें केलां आनी हांव त्या भुरग्यांक घेवन आज हिंगा आयलां. हे भुरगे आहाय तामिळनाडू आनी तामिळनाडू कर्नाटकान येवनाय महाराष्ट्रा गोवा नासिक टील फूल महाराष्ट्रा ते मुगेले कोण वळखीचे मेन आहाय ते घेन हिंगा आज ते उबे आहाय. म्हणटकूच हांव चडान चड आतां नेक्स्ट एक्सपोजिशनाक तुगे सजेशन कितें? नेक्स्ट हय फादर मॅरबिकान म्हाका कितलें हेल्प केलें तें म्हज्यान विसरोंक जावपाना. तो सदांच म्हजे बारबो आहा खूंय वच रिलीजनान तो आहा. म्हाका तेणें चड मदत केलो हांव देव बरें करूं म्हणटा. तसोच आमगेलो फादर वॉल्टराक हांवें एकूच फोन केलो. म्हाका हांवें खबर काडलें हांव लंडनान आसता. लंडनासान खबर केल्या ताका फोन मारलो. फादरान फोन रोखडो येयलो आनी म्हाका रिप्लाय दिली. हांव म्हणलें फादर हे भाशेन ब्लायंड भुरग्यांक घेवन येता आनी 100 भुरग्यांक घेवन येता. फादर म्हणलो तूं यो आमी तयार करताय बरे भाशेन. तितल्याक हांव रोखडो तिकेट काडलो 28 डिसेंबराची आनी 29 हिंगा पावलो. उपरांत हांवें भुरग्यांक आयज काल 2 तारीख हाडली, आयज 3 तारीख जाली. फादरान म्हाका इसलो स्टार्ट दिलो आनी एंड पासून फादर आजून पासून बारबर आहा चोय म्हणून आमकां सगळी तेणें फेसिलिटी दिली A to Z सगळें इजी. हे आपणाचे बोली येयले तांकां तूं कांयच उणी करनाका म्हूण हांव एकदम हॅपी. थँक्यू म्हणटा फादर मॅरविक, फादर वॉल्टर, फादर सॅवियो, फादर हेनरी आनी तेगेले बारबर आसले सगळे फूल टिमी. आनी हांव आतां शॉर्ट उलयता कित्याक तें लॉंग जातलें उबो रावों पडटा म्हणून. आनी तुमचें क्वेश्चन कितें आहा म्हाका सांग बाबा? नेक्स्ट एक्सपोजिशनाक मेसेज कितें तुगेली नेक्स्ट एक्सपोजिशनाक? नेक्स्ट एक्सपोजिशनाक हांव 101% हांव हें आहा कितें आहा हॅपी आहा. आमगेलो फादर मॅरविक आनी फादर वॉल्टर ते तरी म्हाका नांव म्हणपाचें न्हय आनी सगळें हेज्यावन आनी बरें जातलें कित्याक ऑन द स्पॉट जालां. नेक्स्ट टायम आमी तयारीन येतले आनी हांव समज एकदम बरें जातलें. गोंयचेबाने सगळ्या भुरग्यांक आपलें कृपेचें बेसांव देवा कडेन मागून दिलें म्हूण हांव सोंत काळजान. आतां यूथ आहाय आमचे यूथ आहाय देशभर यूथ आहाय तांकां मेसेज कितें तुजी? तूं असलें काम करता युथाक कितें सांगता? युथाक आमच्या भाशेन यूथ आहाय तांकां हांव सांगता सगळे युथाक फॉर आमचे भाशेन विज्युअली वो सगळे जनरल. ओके. सांत फ्रांसीस एक पाद्री जावन तो आख्ख्या संवसाराक पावलो मार्च 1615 सो ते भाशेन तो युथाक कितें सांगूंक सोदता? पाद्री जावपाचें कितें मेसेज? हांव सांगूंक सोदतां सांत फ्रांसीस एक पयशेकार आसलो आनी तो हे भाशेन हितून आसना. ताका इनासून ताका एक मेसेज दिली आनी तेन्ना देवान ताका हात लायलो आपणाच्या मण्यान जिजून ताका आपणाच्या मण्यान तूं काम कर म्हणून. तेन्ना तो इनासियो तेगेले आयकोन तो भितर सर इनास येयलो तो भितर सरलो आनी तेणें हात लावन तो आयज गोंयचे साहेब 5 वर्सां ना युथाक कितें मेसेज दिता तूं आमच्या तरणाट्यांक आमच्या पाद्रीपण? आमच्या भुरग्यांक सांगता तुमी भुरग्यांचो हांव सदां मागता देवा कडेन भुरग्यांनी देवाची जेजूच्या मळ्यार काम करचें म्हणून. आनी तुमी जेजूच्या मळ्यार काम कराय इतली पयस हें मेळटा न्ही की खुशालकाय मेळटा जेजूचें काम करूंक न्ही. ते जिवितान आमी कितलेंय करूं केन्ना मेळपाना पूण तुमी जेजूचो वावर कराय जेजूच्या मळ्यार काम कराय आनी जेजूचें नांव वयर काडाय. इतलेंच म्हज्या धाकट्या भुरग्यांक मागणी. फादर हेनरी फाल्कान एका हान मारून आतां थोडेच एक दीस कितें उरला
तेका तुजें कितें तूं कितें म्हणटा हांव तेका? फादराक चड आनी चड देव बरें करता म्हज्यान उलोवपाक जायना ते भाशेन कित्याक फादरान हें काम इतलें इजी ना हिंगा इतलें इजी ना इतलें तेणें तोकोस घेवन काम केलां इतलें तेणें बिल्डअप केलें इतलें साहेबाचें तेणें केलां तेका चड आनी चड शाबासकी आनी देवान तेका गोंयच्या साहेबान तेका भरपूर हेल्थ तेजें बरें हेल्थ आनी भरपूर तेका बरें मनान बरें काळजान बऱ्यो देड्यांनी बऱ्यो म्हणून हांव मागतां.